आमचे सीजन स्टार्ट जावपाक फकत 7 दीस उरलेले आसले आनी आमी टेन्शन काडटाले दिसांनी की बाबा खूब हिंगा थिंगा गव्हर्मेंट आमचे कांयच करना. बट आयज आमकां मातशें बरें दिसलें की आमचो MLA बाबा तेणी येवन एक इनिशिएटीव घेयलो आनी आमकां एक होप दिलो, एक विश्वास दिलो की बाबा फाल्यांच आपूण चालू करता. आनी आमकां ते कॉन्ट्रॅक्टराक तो घेवन येयलो ते चोवन मातशें बरें दिसलें की बाबा दिसता की फाल्यां आमचें काम चालू जातलें म्हणून. कित्याक बोटे जेन्ना येयल्या मागीर कोणाक चोयना असली हालत जाता आनी लास्टाक आमी कमिटीन बसले म्हणटकच बोटां आमकांच दाखयता की तुमकां लागून जालें, मनीस कोण डॅमेज जालो तुमकां लागून जालें अशें जाता हिंगा. बट हांव ताका देव बरें कर म्हणटा की ताणें इनिशिएटीव घेयलो, हें केलें आनी आमचे डोक्याचे जायते आहा. तुमी चोयल्यार डोको दिसना, जाय तें करपाचें. हांव रिक्वेस्ट करता राजीव बाबा कडेन की तेणें अशेंच इनिशिएटीव घेवन हें कितें आहा तें मातशें आमच्या जाग्यार घालचें. आमकां फॉर फिशरमॅन म्हण दाखय बाबा ही एक बरी जेट्टी म्हण, पणजे गेलो बेतलान गेलो एक बरी जेट्टी म्हण दिसता. बट वास्को येयलो जाल्यार जेट्टी म्हण कळना, आमी हूंय हाय कितें आहा तें कांय कळना. बट हांव ताका चडान चड देव बरें कर म्हणटा की ताणें एक बरो इनिशिएटीव घेयलो येयलो आनी हें फाल्यां काम स्टार्ट जाता. हांव सगळे भोटकारांच्या नांवान ताका देव बरें कर. रेडी आसा, सो केन्ना घालपाचें तितलें पळया. पावस एकदां काबार जालो की ताचेर आमी विचार करपाक शकता. MLA आमचो हांगा फिशींग जेटीचे ही फिशींग जेटी जेन्ना मालीम जेटी गव्हर्मेंटान जायतो पयसो मोडला, ज्या बेतूल जेटी जायतो करोडांनी पयशे मोडला. ही कित्याक उरल्या ती म्हाका खबर ना. आतां 4 वर्सां जालीं आमी NOC दिली MPD कडच्यान MPA कडच्यान डायरेक्टली टू द गव्हर्मेंट. तुमकां NOC दिल्या, कसलेंय हॅडल ना. पूण हे पावटी पूण तुमी सुरवात करा जे फिशींग जेटी सारकी आमकां फिशींग जेटी दिवपाक. कित्याक MPD कडेन आमकां दिवपाक जायना, बांदपाकूच ना. सेंट्रल गव्हर्मेंटान येवन सेंट्रल गव्हर्मेंटान येवन देखून आमकां प्रॉमिसूय केलें. लास्ट फिशरी मिनिस्टर येयलो, ताणेंय सांगलें आतां ही प्रोपोजल आमकां हिंगा येयली फ्लोटींग जेटी बांदतले. वेदर इट इज अ फिजिबल ओर नो तें म्हाकाय कांय खबर ना. पूण हें जें प्रॉमीस आयज आमकां दिलां, मनोहर पर्रेकर साहेब हिंगा येयल्लो, आयज देवान ताका स्वर्गराज दिवं. कित्याक तो येवन सांगून गेल्लो आमकां फिशींग जेटी बांदता म्हूण, कांय जालो ना. पूण हांव एकूच तुमकां सांगूंक कोता, डायरेक्टर फिशरी डायरेक्टर आमकां लेटर दिता अनहायजेनीक म्हणून. आयज ह्या रस्त्यार हिंगा पळया कितले फोन पडल्या. हें जेन्ना सिजन स्टार्ट जालें जाल्यार उदक वतलें आनी हिंगा घाण जातली आनी तेन्ना फिशरी डिपार्टमेंट हो हेल्थ आमकां ब्लेम करतलो. आमकां MLA आमकां ब्लेम करपा नाका. हांव म्हाजें हें मान्सून काबार जालें, पावस काबार जालो, इमिजिएटली एक रिक्वेस्ट करता की ह्या हेजेर हॉट मिक्स घालपा जाल्यार घाल. दुसरें हॉट मिक्स आमी लेटर दिलें ताका, तो म्हणून दाबली हाडी दिला. आनी प्लस ही जी फिशींग जेटीचेर आयज आमी यूज करता न्हू, ही फिशींग जेटी सारकी ना. केन्ना कोसवतली ती खबर ना, सकयल केन्ना पडटलें तें खबर ना. सो ताका लागून हें सगळें मुतीन धरून एटलिस्ट पावस मान्सून जे काबार जालें काय ना, हॉट मिक्स मातशें घालपाचो प्रयत्न करा. Work on the jetty tomorrow itself. So, what is your comment on that? ना आयज आमचो ऑनरेबल MLA राजीव बाबा आयज आमचो हे जेटीर येयला. हांव ताका देव बरें करूं म्हणटा. कित्याक जायते दीस जाले हें एक्चुअली फिशींग जेटीचें काम. फिशींग आमचें स्टार्ट जावचे पयले 2 म्हयने पयलीं आमी काम चलतालें, सुरवात जाताली मेंटेनन्साची. हे पावटी जावपूच ना.
हे फाटी खंयच्या कारणा लागून फाटी पडला आनी कितें तें कांय खबर ना. जी आमी एज अ गोवा फिशींग बोट ओनर्स आमी एवरी टायम पयले आमी लेटर दिता आनी डायरेक्टराक आमी सांगता की आमचे हे मान्सून फिशींग स्टार्ट जावचे पयले तुमी मातशें ते रिपेर करा म्हणून. हे फावटी डिले जाली. डायरेक्टरानूय आमकां सारके ग्रांटेड घेयले वो फकाणां केली. हे आमकां बरें दिसना. ते हांवें MLAकूय सांगलां. आयज गेले ते फावटी 1 म्हयनो सुमार जालो कावच घडलो केन्ना कोण एकलो तें काम सारकें हें जालो पोत्रें कितें पातळ जालो आहा आनी ते उबो रावलो तेन्ना एकलो मनीस भितर गेलो. हेंवूय हांवें दाजी बाबाकूय म्हणलां. आनीक एकलो उदकान पडलो तो कोस पडलो तो कांय खबर ना मरून गेलो. म्हणटकच हांव म्हणटा कितें हांवें आयज कित्या लागून हो डिमांड सुबेज घातला वो हांवें म्हाजी प्रोपोजल कित्याक दिल्या. तूं प्रोपोजल कित्याक दिल्या कित्याक आमकडे हिंगा आमचे काय बोट्यो चलोवपाक लावपाक जायना आनी ही म्हणटा ती रिस्क आहा आमकां. ताका लागून आमी एक रिक्वेस्ट केला जे काल हांवें एक रिक्वेस्ट केला तेन्ना दाजी बाबान आयकलां आसतलें की ना जाल्यार कितेंय तरी आमचें प्रोविजन करा म्हणून. हांवें एक हें मागलां. इट इज नॉट मे बी पॉसिबल पूण म्हाज्या लोकांक म्हणजे म्हज्या फिशरमॅनाक म्हज्या बोटकारांक सेफ दवरपाक लागून हांवें कितेंय तरी म्हणलां आनी हें आयज प्रोपोजल हांवें दिला पद नंबर 11. ही जरी तो प्रायवेटायज करता प्रायवेट कंपनीक दिता जाल्यार आमकांय दिया मरे. वी ऑल्सो बी सेव ऑन सायड. ताका लागून हांवें कितें आयज राजीव बाबांनी स्पेशली येयला कॉन्ट्रॅक्टराक घेवन येयला. ओके काम सुरवात करता म्हणून सांगला. हांव तेजो आभारी की काम सुरवात फाल्यां जावपाक जाय. हालीं 7 दीस उरल्या. सीजन स्टार्ट जावपाक 7 दीस उरल्या. एक्चुअली हो टायम न्हू काम करपाचो. हो 1 म्हयनो पयले काम करूं जाय. आयज बोट लायतले सगळे रांपण बोत्तले झाडां बोत्तली आनी कितें जातलें म्हणटकच भरपूर अडचण जातली. सो ताका लागून हांव रिक्वेस्ट करता जरी तर आयज आमच्या MLAन जरी तर आयज एश्युरन्स दिला फाल्यांच्यान आपूण स्टार्ट करता म्हणून फाल्यांच्यान स्टार्ट करा तुमी. आमी आमचें कॉपरेशन तुमकां आहा. पूण हे कॉन्ट्रॅक्टराक पयले कोत्ता म्हणटा कॉन्ट्रॅक्टराक पयले सांगा की बाबा फाल्यांच्यान सारकें काम चालू कर म्हणून. स्टील प्लेट्स सामक्यो करोड जाल्या. म्हणजे आज सॉल्ट वॉटराचे लागीं आशिल्ल्या कारणान ते बेगीन फास्ट वता. सो त्यो पयल्यो रिप्लेस करपाक आमी पयल्यो घेता जाणे करून जेन्ना सीजन स्टार्ट जातलो तेन्ना नुस्तेकारांक पयलीं इमिडिएटली ताजो त्रास जावपा ना. आनी बाकीच्यो ज्यो गोश्टी आसा रिपेर करपाच्यो त्यो आमी सायमल्टेनियसली एकठांय जातकूच ह्योय बी घेता. एक फ्लोटींग जेट्टी खातीर DPRूय फ्लोट जाल्लो आसा आनी तोय रिपोर्ट रेडी जाल्लो आसा आनी म्हाका दिसता फुडल्या काळा भितर हांव एक्झॅक्ट डेट सांगूंक दिवंक शकना पूण तोय बी फ्लोटींग जेट्टी आनी जी परमनंट जेट्टी आमी मागता ती आमी हाजे कडेन उलयत आसा. ऑनरेबल CMान सांगलां हें असेंब्ली सेशन जातकूच आमी एकदां सगळे बसून ताजेर एक डिसायड करया म्हणून. आनी गरज पडली जाल्यार आमी फिशरीज मिनिस्टर जो दिल्ली युनियन मिनिस्टर आसा ताका मेळून हांगचो प्रॉब्लेम सांगून ती आमचे कडल्यान करून घेवया. ती प्रायोरिटी म्हणटा पळय केन्ना जातली ती आमी फालच्यानूच काम स्टार्ट कर म्हणलें. आमी कॉन्ट्रॅक्टराक आज घेवन आयले WRDचे ऑफिशियल्सूय आसा आनी आमी इमिडिएटली ताका फाल्यांच काम स्टार्ट करून सीजन स्टार्ट जावचे पयलीं एटलिस्ट फ्रंट पार्ट जो सामको वायट आसा तो करपाक आमी हातान घेतलो. न्ही आमी फाटीं हांगा आयिल्ले तेन्ना जेट्टीची इश्यू आमी पळयल्लो आनी ती वायट कंडिशनान आसा हें आमकांय खबर आशिल्ली आनी ताज्या खातीर आमी एसेंब्लीनूय उलयले. आमच्या ऑनरेबल मिनिस्टराकूय सांगिल्ले आमी ऑनरेबल CMाकूय सांगिल्ले. सगळ्यांनी येवन पळोवनूय गेल्या आनी ह्या टायमाक फक्त ते बिफोर सीजन स्टार्ट जावचे पयलीं आमी रिपेर करपाक मातशें डिले जालो. इतल्याच खातीर की इलेक्शन्स आयले कोड आशिल्लो तातूंत भितर सगळें जायना जालें. सो आतां ते अरावंड 60-65 लॅक्स पास जाल्ले आसा आनी लास्ट टायम 40 जाल्ले आतां 65 लॅक्स तांकां पळय प्रायोरिटी आसा. आनी ते बरोबर आज जुसे फिलीप आदलो मंत्री आसा तांचो प्रेजिडेंटूय आसा. सो तांच्या हाज्या प्रमाणे ही पयली स्ट्रेच तांणी आमकां करून दिलो जाल्यार तांचे फिशींग एक्टिविटीक कांय प्रॉब्लेम जावचो ना. सो तो स्ट्रेच पयलो आमी तांकां इमिडिएटली फालच्यान काम स्टार्ट करपाक लायला आनी जाता तितले बेगीन करतले.